Director of Mines always new leases ज्यो आसा पळय न्ही, मायन्स एंड मिनरल्स हातूंत आमी काम करीत आसा आनी जे मायन ओनर्स म्हण किंवा जे रिसर्च ओरिएंटेड जे काम करता, तांकां गव्हर्मेंट सातत्यात प्रमोट करता. अशाच पद्दतीचे रिसर्च करता आसतना हरवळे नथुरमाल मायन्स हेंच्यांनी कॅल्शियम बेंटोनेट हो न्यू मिनरल्स जो आतां फायंड आवट जाल्ले आसा, त्या कॅल्शियम बेंटोनेटचे लीज हे आमी नथुरमाल मायन्स ताचे ओन लीज आशिल्ले पयलींचे, ताजेरूच ताका न्यू कॅल्शियम बेंटोनेट काडपा खातीर आमी ताका परमिशन दिलां, which calcium bentonate is use as a Ayurvedic medicines आनी आयुर्वेदीक हाजेरूय तेजो यूज जाता आनी इवन दो तेजो बाकी मिनरल्स म्हणुनूय बी यूज केलो वता. आमी पयलें लीज जे आसा हें नथुरमाल मायन्स हरवळें हांकां दिल्लें आसा. तांकां हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. आजुनूय बी आमी प्रमोट करता की डीएमजीक ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन्स दिला already for the research oriented काम मिनरल्सान आनीकूय जावचें. मायन्स एंड मिनरल्सान आनीक रिसर्च ओरिएंटेड काम करता, ताका खूब स्कोप दिवपाची सरकाराची तयारी आसा. हे आतां सद्या एकूच लीज आहा काय अजूनय हें जावपाचें? At present at least it is a one lease. In future, if this type of leases आसत जाल्यार ताका आमी गव्हर्मेंट सपोर्ट करतले. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.